अरेस्ट करून जाऊ का? डॉमिनिक बाब आयज पेडण्या आयल्या तुम्ही PI मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले की ज्या वेलिंगकराक जाता तितलो बेगीन अरेस्ट कर, जो खंय लिपोवन रावला थंयसून ताका हाडचो, इतलो बेगीन ताका अरेस्ट करचो म्हणून आमी हांगा मेमोरंडम दिवपाक येयले. पूण आमकां कळलें की आतां PI ना म्हणून. तर आतां कोण ऑफिसर आहा तेजे आमी दिता हांव आतां दितले. पूण आमकां जाय जाता तितले बेगीन वेलिंगकराक अरेस्ट केल्लो. ह्या दिसांनी गोंयांत एक बोवाळ जाला. कारण इतलेंच की सा फ्रांसीस शावेर जाका गोंयचो साहेब म्हूण गोंयच्या लोकांनी पदवी दिल्या आनी गोंयचो साहेब म्हूण सगलो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एकचारान ताका म्हणटा. ताचेर दुबाव ना. आनी ह्या दिसांनी एक कमेंट्स आयलो. त्या कमेंट्सा खातीर क्रिस्तांव भाव भयणाच्यो भावना दुखावल्या आनी ताका लागून अशें कोणेच उलोवंक उपकारना. कित्याक गोवा इज नोन फॉर पीस हार्मनी. इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलिजन आमी सगळे एकचारान जियेतात. भाव भयण कशे जियेतात, जावं ते हिंदू जावं ते मुसलमान जावं ते क्रिस्तांव. आनी गोंयच्या साहेबाक गोंयचे साहेब सगळे लोक ताच्या फेस्ताक परबांक सगळ्यांक हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे आसतात. आमचो एकूच रिक्वेस्ट की अशें ह्या फुडें केन्ना रिपीट जावचें न्हू आनी अशें कोणेच एकामेकाच्यो भावना दुखोवच्यो न्हू. एक कुल्लेन पासून गोंय साहेबाक वालोर दिल्लो की फुरीस घेवन येयल्लो. तेणे पासून तेक पासून खबर आहा, मोंजातीक पासून खबर आहा सान फ्रांसीस शावेर कितें तो. पूण ते घांटियाक खबर ना, वेलिंगकाराक खबर ना. तो गोंयचो साहेब आहा जाल्यार ताका तेची सोद आनी नीत घेवं. आयज खेरीत भाशेन निशेध करपाक आयले हांव. हे एक मनशान आमच्या आख्ख्या ह्या गोंयांत तशें आख्ख्या इंडियेक जाय पूण आयज संवसारांतलो लोक पर्यंत आयज उठला की ताचे एका स्टेटमेंटाक लागून आयज आमकां तांणी बिजी दवरले. ताच्या एका स्टेटमेंटाक लागून आयज पुलीस फोर्स बिजी उरलो. ताच्या एका स्टेटमेंटाक लागून जायते जाणांक त्रास जाले. हे सगळें आनी आमच्या प्रमोद सावंत सीएमान म्हटलेलें की असेंब्लीन जो कोण कम्युनियल हार्मनीचेर कितें तरी उलयता ताका आमी जाता तितलो बेगीन कारवाय करून अरेस्ट करतले. पूण आजून ताची अरेस्ट जावंक ना. आनी आमचें गोंय हें शांतीकायेचें
पण आणि आम्ही शांतिकायेन ते राखलां आणि आमकां जाय की तो अरेस्ट जावन आमची शांतिकाय जी बिगडलेली आसा ती आमची थाऱ्यार आसून करून आमी त्याच रस्त्यार पावूं.